आमचे कडेन फायल्यो खूब पेंडींग आसा, खुबशे फायल्यो पेंडींग आसा. त्यो फायल्यो क्लियर जाल्यार आमकां कोटीभर पयशे येता. पूण गव्हर्मेंटान एक बरें एक कितें कायदो काडला की सेल्फ डिक्लेरेशन दिवपाचें म्हूण सगळे लोकांनी, म्हूण बरें आसा. पूण हे खंय तरी हे प्रोसेस करपाक खंय तरी 6-7 म्हयने लागतले. कोण आतां मुन्सिपालिटी येवपाक घेता आनी आमी मातशें ताका हें करता की आमचे मातशें स्टाफ आनी कावन्सिलर बी पॉझिटिव्ह जावन गेल्ले आसा, ताका लागून कोण येवपाक आनी हें सगळें करपाक मातशें भियाता ते. तर हे फायल्यो जर शिवन खंय तरी क्लियर केले जाल्यार सगळ्यांक आमचे स्टाफ आतां स्टाफाक सॅलरी आनी लेबरांक सॅलरी दिवंक आमकां आमचे कडेन जातले. नाजाल्यार कित्याक आतां ते 10 तारखेर कितें स्ट्रायकाक वयता म्हूण अशें आमकां लॅटर येयल्लें आसा. तर हांव शिवो कडेन मागता की ते फायल्यो मातशें बेगिना क्लियर करचे. आनी ते तुमी लॅटरां जे केलां जे सॅल्फ डिक्लेरेशन ते बरें आहा, बरें गव्हर्मेंटान कितें बरें इन्स्टिट्यूट गेलां कितें कितें सॅल्फ डिक्लेरेशन तेंच्यांनी दिवपाचें म्हूण. पूण हेका खंय तरी टायम लागतलो. मातशें हांव मागता की ते फायल्यो क्लियर जाले जाल्यार बरें जातलें आनी आमचे आमी सवाय जातले मुन्सिपालिटी. एक्चुली ऑलरेडी तेंच्यांनी आमकां एप्लिकेशन इनवर्ट केलेलें आसा आमच्या युनियनान की ते स्ट्रायकार वयतले. स्ट्रायकार वचपाक 2-3 कारणां आसा. फर्स्ट म्हटल्यार तेंकां डेली पेमेंट म्हटल्यार एवरी मंथ कोवीड आसल्या कारणान आनी आमची रिकवरी जावंक ना. हांव कोणाचो फॉल्ट म्हणपाक शकना की 4 म्हयने जाले आतां कंटिन्युअस मुन्सिपालिटीक त्रास जाल्ले आसा. पयलें म्हटल्यार आमची रिकवरी करपाक मेळना. सेकेंड म्हटल्यार मुन्सिपालिटीन लोक येना. तिसरें म्हटल्यार खंय तरी आमचो स्टाफूय ना रिकवरी करपाक. मॅक्झिमम स्टाफ पॉझिटिव्ह जावन गेलेलो आसा. आनी मेन गजाल म्हटल्यार आमचो स्टाफ डेप्युटी कलेक्टरान मागून घेतलेलो आसा. मेन टॅक्सेशन सेक्शन आसा ते ऑलरेडी आमचे कडेन एकूय स्टाफ ना, सगळो तेणी मागलेलो आसा. त्या कारणान एकूय फायल मुवमेंट जायना. ते एक मेन रिझन आसा. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करतां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तशेंच आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन खंय तरी तेंच्यांनी आमचेर लक्ष घालचें. आमचे सॅलरी ग्रांट्स ऑलरेडी घेतलेले आसा. हांव मागतां गव्हर्मेंटाक सपोज तेंच्यांनी आमकां थोडे फंड्स दिवन समज जाता जाल्यार तेंच्यांनी हेल्प करचें. आमचे आउटस्टँडींग खूब आसा. HPCL, IOC खुबशे आमकां कंपनी पयशे दिवपाचे. म्हाका दिसता 25-30 कोटी आमच्या. पूण आमकां रिकवर करपाक आमचे कडेन सद्या कोवीड कारणान लागले म्हणल्यार खंय वचपाकूय मेळना आनी कोणाक येवपाकूय मेळना. ताका लागून उरलेले आसा. तशेंच रिक्वेस्ट करता की तेंकां हांव फोर्स करूंक शकना की काम कर. पेमेंट समज पडल्यारूच ते काम करतले. तेंची खंय चूक ना. तशेंच हांव आमच्या मुन्सिपालिटी कडेन आमच्या चीफ ऑफिसराक रिक्वेस्ट करता की सपोज कितें सुटावो जाता जाल्यार तेणी हेजेर करचो. सकाळी चीफ ऑफिसराक हांवें विचारलें की कशें कितें करया. तेणी सांगलें आतां आमचे डेली वेजीस वर्कर्स आसा, 14-15 लाख जाता तेंचो पेमेंट. आमी आतां तो फर्स्ट आमी तो करूंक सोदता. तशेंच सेकेंड आमी मागीर एक इन्स्टॉलमेंट येयल्यार आमी परत आनी हें करतले अशें तेणी डिसायड केलां चीफ ऑफिसरान.